हांव डेप्युटी सरपंच चांदोर कावरी विलेजांतले. सो आमगे रोडा लागून प्रॉब्लम चलता. कोटा रोड SH8 म्हूण ताका नांव दिलो आहा. सो तो रोड इतलो खराब जाला, पॉट होल्स पळय आनी तो सारको स्टेजीर ना. सो थिंगाचो लोक, हांव थिंगा वॉर्ड मेंबर, लोक म्हाका येवन मेळों लागलो आनी म्हाका विचारूंक लागलो तो रोड कित्याक जालना, तो रोडा हॉट मिक्स कित्याक केलना. हॉट मिक्स करूं जाय म्हूण आमी ग्रामसभा रेजोल्युशन घेयलोलें आनी ग्रामसभा रेजोल्युशन घेयलोलें की तो रस्तो हॉट मिक्स करचो विदावट वायंडींग, कांय हालोवप ना, रुंद बा कांय करप ना, आज तेसो तो हॉट मिक्स करपा म्हूण. तेच भाशेन आमी तीग जाण पांचांनी बॉडी मिटिंगे रेजोल्युशन घेयलें, पांच रेमंड, पांच जोझफान आनी हांवें, की हॉट मिक्स कोच म्हूण तो रोड आहा तेसो कोच म्हूण, आनी जें डिनोटिफाय आमी जे SH8 करून भोंवताय ते आमच्यान मागीर देखून करूं जाता म्हूण. आनी हो लोक येयलो तेदो आमी कितू फुगार केलो तेणें आमी MLA बरें गेले मागीर तेंक घेवन आनी MLA फोन केलो. MLA म्हणून लागलो सॅटर्डे तुमी येय, ते लोकांक घेवन आमी MLA फुड्यान गेली आनी MLAन आमकां एश्युरन्स दिलें की पॉट होल्स आहाय ते तोरी आपूण तुमगे कोन्न दितो म्हूण. केन्ना हवं ती? ही आतां May 30th. तेज्या पयलीं लोकांन आमकां जायते त्रास केले, घराको येयली, वाटेर विचारूं लागली. मे 9th एक मिटींग जालो तुमगे न्हू? त्या दिसा ती म्हणी त्या दिसा लोक येयलो ते दीस तुमी हेका सांगलो न्हू PWD मिनिस्टराक? दॅट इज May 9, हे May 30th. हे जून 30th. जून 30th. मागीर आज जालें ना रिपेर? रिपेर इन द सेन्स पॉट होल्सू आतां आमी MLA रिक्वेस्ट करून MLAन ते आतां सद्या पॉट होल्स करून दिल्याय आमकां, पूण तिरू पूण तो रस्तो स्टेजीचेर ना. तेका आमकां रस्तो तो आमकां केलो जायो, हॉट मिक्स केलो जायो. पूण पावसान कसो हॉट मिक्स करपाचो? पयलीं करपा येयलो तेन्ना आमगे SH8 ग्रूप आहा तेणी तो हॉट मिक्स हाडायलो, कारण लायक ते कितें म्हणटाय पयलें नांव काडाय, SH8 नांव काडाय. आमी सांगलोलें नांव काडूं जाता, पूण हॉट मिक्स तरी कोन्न दिया लोकां तरी बऱ्या पडटलो म्हूण रस्तो वचपाक. पूण आतां ते रस्त्याचे वचपा हें ना, चड जाला बॅड कंडिशन. आता पॉटहोल्स केले म्हणटा न्ही, पॅच केले म्हणटा न्ही, आतां कितें? पॅच काडे म्हळ्यार देखून तितलें जालें ना, परत तो येयलो, परत परत काम पडटा जालें. पावसाचे तो परत वयता. पॉट होल्स कोणें काडले? MLA जाले काय? MLA ने केला. आमगे लोकांक प्रॉब्लम गेले MLA बरे. हांव जोझफ पंच, वॉर्ड नंबर 7. SH म्हणटायची स्टेट हायवे आम नागती कळना. आमगे कोटा मेन रोड पॉट होल पडो आहाय आनी हॉट मिक्स घालना म्हण मुगे वाड्यांतले लोक येयलो आनी विचारलोलो हे पॉट होल आनी हॉट मिक्स कित्याक घालना काय म्हण. हांवें मागीर लोकांक विचारलें, हे गांव भाव आनी SH ग्रूप आहा ते हाडायताय म्हण. आमी देखून ग्राम सभा रेजोल्युशन पास केल्लें, पयलीं हॉट मिक्स घालाय मागीर SH8 आहाय ते नांव काडाय म्हण. आमी देखून बॉडी मिटिंगेक पास केलें रेजोल्युशन, तो टेंडर पास जालो म्हण आमी MLAन आमी लेटर केली. आमकां तुम कोण हॉट मिक्स जाय म्हण आमी ते लेटर केली MLA. आमी पयलीं जाय म्हण हॉट मिक्स, कित्याक गेले ते वर्सा एक एक्सिडंट जालो आहा आनी आमगे कोटांचो भुरग्यांनी ते 108 म्हण एम्बुलंसान घायल्लें, तेका लागून आमी एपार्ट जाल्लो तो. मुगे लोकांन म्हाका रिक्वेस्ट केलें आनी MLA बरें हांवें अपॉयंटमेंट घेयलो. मागीर MLAन सांगलें सॅटर्डे यो आपणे ऑफिसा कडेन. मागीर लोकांक प्रॉब्लम सांगिल्लें गेले ते वर्सा प्रॉब्लम आनी मुगलोय वोटर पयर पडत कोणाको लिफ्ट मागत तेजो कळना. आनी 2-3 डेजान MLAन ते पॉट होल आहाय ते काडे आनी थोडे दिसांनी तो आतां हॉट मिक्स ना कितें हें करतलो आनी हेज्या मुखार कोनाय आमगे गांवचो लोक येतलो आनी रस्तो हाडायतलो. आमी जाय डेव्हलपमेंट. सद्या रोडा कंडिशन कितें आहा? बॅड कंडिशन सद्या बेड हय आहा? अजून बेड आहा? आमगे मेन रोड तो सावड्डे ना वायडींग नाका आमकां, ओन्ली हॉट मिक्स. तो तुमची डिमांड आहा तसो रोड रिपेर करून दिवचो PWD? आहा तसो करपाचो आमकां आनी कांय ना. स्टेट आनी हायवे त्याच रुटान वयता. स्टेट हायवे म्हाका केल्लो आहा ते तोच रोड स्टेट हायवे केलो आहा. तेजे ड्रेनेज देखून टेंडर पास जाल्लो तेदो MLA ते पयलीं MLA
न्हिदलो आसतले एस.एच. 8 Visuals are it? 2005 ना लोडा विज्युअल्स आहे Drainage. लोडा विज्युअल्स आहे तेदो MLA चांदरी बाबा ओके एमएलए Okay, तू बी बोल आनी हेजे मुखार मरे आमगे MLA कोतोलो आमी हेजे भाग दोन आहाय तुगेलें नांव कितें म्हणलें फूल मॅडम तुझे नाव सांग ना Mafaldina Martins, जुझे रेनाल्डो पेरेरा Deputy Sarpanch Kaveri Shandor. Mafaldina Martins. तर तुमची नाव जोझफ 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 पेरेरा जोझफ पेरेरा आज एक प्रेस कॉन्फरन्स म्हाका घेवपा पडलें एकू कारणान लागून तें म्हटल्यार जेन्ना हो S.H. 8 रोड जो आमगे चांदोर विलेजीन जेन्ना लागलो आनी बाब डॉमनीक वो थिंगे आनी तेंगेलो ग्रूप सो तेणी पोर प्रेसा दिलें एमएलएन आमगे कांयच सिरियसली घेयलो ना म्हूण जे S.H. 8 नांव काडपाक सिरियसली घेयलो ना म्हूण तेणी प्रेस दिलें आनी जायत पेपरार न्यूज पेपराचेर येयलें पूण हांव आयज सांगूंक सोदितां स्पेशल हांवें प्रेस आपयलां ऑन 26 जुलाय 2017 हांवें PWD मिनिस्टरा हांवें क्वेश्चन केल्लो आनी तेजो आन्सर तेणें म्हाका दिलो आसा हांवें एन्क्लोज केलो आसा हांव तें सगलें थिंगा दाखयतलो जें हांवें कितें काम केलें तें लोकांक कळपा जाय हें PWD मिनिस्टरान आन्सर दिला एसेंब्ली म्हाका गेले ते जुलायान सो हेजेर उपरांत हांवें ऑन 7th ऑगस्ट हांवें TCP मिनिस्टराक ताका आन्सर क्वेश्चन केल्लो आनी तेणेंय म्हाका आन्सर दिला रिगार्डींग S.H. 8 स्टेट हायवे 8 चांदोर हेजेर प्लस हांवें 0 आवराचेर मागिल्लें ऑन डिसेंबर 14 0 आवराचेर म्हाका PWD मिनिस्टरान आन्सर दिलो लोलयेकरान प्लस हांवें उपरांत हांवें मिटींग जावं पर्सनली CMा मेळ्ळो वचोन CMा मेळ्ळो आनी CMानी म्हाका एश्युरन्स दिलें आपूण तेजें कितेंय पूण एक्शन घेता म्हूण आपूण जाता तशें करून हेल्प कोता म्हूण उपरांत हांव आनी मुगे ऑपोजिशन लिडर आमगेलो बाबू कोळेकर आमी वचोन ऑन फेब्रुवारी गेले ते ऑन दीस इयर 2018 फेब्रुवारी आमी TCP मिनिस्टरा मेळ्ळे विजयाक आनी ताका सांगिल्लें तेणें आमकां एश्युरन्स दिलें आपूण चोयता म्हूण आपूण ट्राय कोत म्हूण करपाक पूण एश्युरन्स कांय दिवं ना सो उपरांत आमकां ऑन 17 एप्रील जेन्ना इंजिनियरान म्हाका फोन केलो PWD तुमगेलो टेंडर ऑर्डर दिल म्हूण ऑन S.H. 8 रस्त्यार हॉटमिक्स घालपाक सो हांवें पंचायतीन सांगिल्लें सरपंचाक आमगे रस्त्यार हॉटमिक्सा टेंडर पास जाला सो केदों घालया तेन्ना ती म्हणपा लागली आमकां S.H. 8 तेजे हॉटमिक्स घालपा नाका कित्याक अनलेस तें नांव काड शिवार आमी हॉटमिक्स घालून दिवपा न्हय म्हूण अशें म्हूण तेणें म्हाका सांगिल्लें आनी तेणें सरपंचानी म्हाका लेटरूय धाडलें लेटरू आसा हिंगा सगलें ऑल प्रूफ आय हॅव लेटर आसा आनीक मागीर हांवें वीथ द हेल्प ऑफ माय फ्रेंड मागीर इंजिनियरा बरें मिटींग घेतली हांवें SC कुलकर्णी सगळे AE JE सगळे PWD आनी तांकां तेणें एश्युरन्स दिलें आपूण आमी चोयतले एटलिस्ट कितें जाता तें PWD मिनिस्टराक डिसिजन घेवया आनी फायनल करया उपरांत हांव रिजिनल लागीं MLA कुर्तोरे हांव PWD मिनिस्टराक घरा गेलो मडकय आनी हांवें रिक्वेस्ट केलें मिनिस्टराक तूं मातशा आमगे चांदोर गांवां यो आनी लोकांक एश्युरन्स दी आमी तो डिनोटिफाय कोतो कित्याक हो इश्यू आज आख्खे गोंयां जाला हो S.H. 8 लागून आमकां कांय केलें ना तें इट इज 1997 हें नोटिफिकेशन येयल्लें सो आमी जायत MLA जावन गेले आनी लास्ट आज हें आतां लोकांक कळ्ळें बिकॉज ऑफ सुप्रीम कोर्टा ऑर्डर ती बार बंद जालें म्हूण हें लोकांक कळ्ळें थिंग S.H. 8 लागलो आसा म्हूण पयलीं कोणाक खबर ना आनी म्हाका स्वता हांव MLA जावन कळपा आसलो अशें म्हूण S.H. 8 म्हूण सो हो इश्यू जालो हिंगा आनी जेन्ना मिनिस्टरान येवन सांगलें PWD मिनिस्टर ऑन 9th of May
9th ऑफ मे मिटींग घेतली आसा हिंगा आनी तेणें एश्युरन्स दिलें तेणें सांगिल्लें आपल्या हातीन कोन्ना म्हूण लोकांक रिक्वेस्ट केलें आमी रिक्वेस्ट केलें हें एसएच म्हाजें तूं नांव काड म्हूण सो लोकांक प्रॉब्लेम जाता म्हूण सो तेणेंय सांगिल्लें आपल्या हातीन कांय ना आनी आजून आपल्या TCP डिपार्टमेंटा कडच्यान आपल्याक कांय येयलो ना म्हूण तेजो डिमांड म्हजें काड म्हूण आजून कांय येयलो ना तेणें सांगिल्लें आनी तेणें इंस्ट्रक्शन दिलें लोकांनी म्हळें ना जाल्यार आमी हॉटमीस घालून दिवपा न्हय म्हूण मागीर तेणें सांगलें एटलीस्ट पॉटफोल्स काडया म्हूण थिंगा आनी दुसरी रस्ते आसाय ते हॉटमीस घालपाचे तेजे वयले आनीक दुसरें काम आसलेलें आनी तें एश्युरन्स दीन मिनिस्टर गेलो आनी हांवें लोकांक आनीक एक मिटींग घेवन सांगलें चोय हो रस्तो सामको वीक आसा आनी म्हाका दिसता तो केदोन 10 वर्स पयलीं हॉटमीस घायलो म्हूण कोण जाणा साबियो हावस टू दॅट कोटा ब्रीज or stretch about 2 kilometer, more than 2 kilometer. सो हो सारको वीक आसा हांवें सांगलें ते हाल पॉटहोल्स पासून तो ते काडे जाल्यार दुसरे कडेन फॉर्म जाता म्हूण कित्याक तो रस्तो सारको बॅड कंडिशनान आशिल्लो सो हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें जावं आमगे एसएच 8 मनीस जे ओपोज करता ते प्लस विलेजर्स हांव येयले आनी ते ना ते केशे म्हगे रिक्वेस्ट तेणें आयकलो ना म्हणून लागोले तें नांव काड शिवार आमकां हॉटमीस घालपा नाका अशें म्हूण तेणें सांगिल्लें आनी तूं हालीं पॅच काड सो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर पॅच काडून गेलो तेन्ना तेणें आडायलें सरपंच येयले म्हणल्यार मिशनाचेर गायनाका पेपराचेर तूं मॅन्युअली कर हे मॅन्युअली आनी पेपर्साचेर हेजेर घाल म्हूण कांय फरक ना म्हाका इंजिनियरान फोन केलो ते लोक केन्ना आडायताय म्हूण पॅची काडून दिनाय म्हूण हांवें इंजिनियराक सांगिल्लें यू गो हेड तूं काड म्हूण हांव चोयत म्हूण कितें जाता आनी तेणें फोर्सफुली ते पॅच काडले आनी आज हो रस्तो इतू बॅड सगळ्याक थिंगा आनी फोन दुसरे कडेन फोन पडे लोक पर म्हगे ऑफिसाको आनी बापा डेप्युटी सरपंच आनी आमगे जेजा पॉयंट तेणें फोन केलो म्हाका लोक तुका मेळोंक सोदताय म्हळ्यार कित्याक ना रस्त्याक हॉटमीस घायला म्हूण आनी लोक येवन म्हगे ऑफिसाको सायडीडे येयले आनी तेणें म्हाका सांगलें तुवें कित्याक हॉटमीस घायला हांवें दाखयलें ताका तुमगे सरपंचान लेटर दिलां हॉटमीस घायनाकाय म्हूण अनलेस तुमगेलो नांव काड शिवार एसएच 8 म्हूण काड शिवार हॉटमीस घायनाकाय म्हूण सांगिल्लें हांव कितें कोरगा म्हूण तुम बेटर तुम सरपंचाक विचाराय म्हूण इतलें म्हणलें आनीक तांकां सांगिल्लें हे रस्त्याक आतां ऑप्शन कांय ना अनलेस नांव गेले शिवार तें सारकें जाता म्हूण तुमकां जाय तशें करून जाता म्हूण मागीर ते लोक म्हणपा लागले ते कोण गा म्हूण विचारपा तुमकां सांगपाक आमी यूज कोताय म्हूण ते यूज कोनाय म्हूण रस्तो आज आमी होडांतल्यान वयताय म्हूण तुम पुलीस प्रोटेक्शन केन्ना काडपा नका म्हूण हांवें तांकां सांगिल्लें हें मिनिस्टरान एश्युरन्स दिलो म्हूण थिंगा PWD मिनिस्टरान आनी तेजे ओवरऑल म्हज्यान करपा जायना म्हूण कित्याक तेणें सांगिल्लें म्हूण लोकांक डिमांड आसा हॉटमीस तूं हालीं पॅची काड म्हूण सो हांवें ते पॅच काडून स्टार्ट केलो म्हूण आज हो इश्यू आज सगळें कित्याक जालें अशें एकू कारणान लागून तुमकां खबर आसा जेन्ना हो लोक हांव कोणा गुन्या कोना हे आमगे इनोसंट तांदूळकार लोक जावं एसएच ग्रूप जावं आनी कोणूय हे कोरोस हे पाट मारपा लागले जावं मिनिस्टरा बरें गेले विजय घराको 10 पाट गेले जावं आनी PWD मिनिस्टरा गेले पूण एश्युरन्सा आनी जेन्ना म्हाका एक कॉन्फिडेन्शियल एक मनशान म्हाका न्यूज दिलो जो आमगे एक्स MLA ज्योती आलेमा मिनिस्टर तेणें इंस्ट्रक्शन दिलो आस म्हूण विजय सरदेसाय एका आमगे TCP मिनिस्टराक तूं तेंगेलें काम केसो कोनाक म्हूण तें डिनोटिफाय तूं केशें कोनाक म्हूण कित्याक ते लोकांक आपल्या बरें येवं दिया म्हूण मागीर आपूण तुका सांगतो म्हूण तें केदो काडपा तें केदो डिनोटिफाय करपा तो SH 8 ऑर नांव मागीर त्या उपरांत हें म्हाका इन्फॉर्मेशन कोण दिलें हांवें हे लोकांक सांगिल्लें आमगेल्या थंय म्हळें आतां हांव एज ए ओपोजिशन MLA आनीक म्हाका नाका तुम कितू त्रास दिल्या तुम हितू भोंवले हांवें मुगे काम कितू केलें तें तुम जाणाय हांवें आतां तुमकां सांगिलां आनी हांवें तुमकां दिलां जें हांवें ह्या नांवा लागून हांवें कितू पाट मारल्या हितू हांवें असेंब्ली कितू झगडलतो आनीक तुमकां लागून म्हळें हांव हे त्रास तुमकां कितले पाट मारले म्हूण हें तुमगें काम जावपाना कित्याक उमक्या मनशान थिंग सांगून दवरलो आसा आपल्या येयल्याशिवार आनी जावपाना आनी तुमी बेटर म्हळें तुमी जोक्या बरें वसाय आनी तो मुद्दम म्हाका कळपा जाय म्हूण तो तेकोच्यान गेलें काम जाता जाल्यार विजया बरें गेल्यार जोक्या आल्या मागीर आनी ते उतराक तेणें डिसायड केलें आनी एक 5 दिसांनी आनी ते जोक्या आल्या मेळ्ळे जोक्या आल्या म्हाका सांगलें ओके तुम कांय भिनाकाय आनी आपूण थंय विजया बरें वता म्हूण आनी जोक्या आल्या मात थोड्या लोकांक घेवन 7-8 जाण लोक आसलेले तें घेवन विजय सरदेसाय बरें गेलो आनी तेणें सांगिल्लें विदीन 5 मिनीट विजयान चोयलें आनी तुमगेलें आपूण कोता म्हूण सांगिल्लें पण इज इट हें सो हांव म्हणून सोदितां
तेक तर हितू तो लोकां मोग आसलेलो चांदोकारांचो आनी कोणाचो जाल्यार तेणें हें पयलें कित्याक करूं ना ट्रू योग्य जाल्यार मायल्यार तूं कोता आनी इतले लोक आमी असेंब्ली तुवें सांगलोलें तें विजयान आन्सर दिलो आसा थंय विजय सरदेसायन आन्सर दिलो आसा 1997 हें जालो आसा म्हूण डिफिकल्ट म्हूण नोटिफिकेशन हें थंय दिलो आसा तेणें आतां आन्सर हावजान दिलो विजयान दिलो आसा आनी आतां तूं तो येयलो म्हणटा हें काडपाक आपूण कोण दिता म्हणटा इट इज पॉलिटिकल हें बॅकवर्ड हें गोवा फॉरवर्ड म्हणटा तेगे चेड्या प्रमोट करपाक ही नाटकां आनी लोकां खबर आसा आम तांदूळकार हुशार आमगे तांदूळकार भाव ते आतां आपलें काम जाता म्हूण ओगे आसाय मागीर तेका दाखयतले हांव म्हणा तेगे चेड्या बसो तेणें चेड्या बसोवचें कोणा कडच्यान बसपा जाता ही आमी डेमोक्रेसी कोणाच्यान बसपा जाता हांव वेलकम कोत्ता तेका ते कितें लोक इलेक्शना टायमार दाखयतले पूण हेचो गेम कोन्न तुम लोकांक ट्रास दिन तुम एश कोन्न पॉलिटिक्स गोवा फॉरवर्ड म्हणटा फॉरवर्ड हाडा काय तातूंत बॅकवर्ड उरतले असो केले एसो नाटकले बॅकवर्ड उरतले आनी हांव एश्युरन्स दितां जीं कामां ते मुगे टेनवरां पूण जातोलीं आनी कोण दाखयतलो आनी हांव हॉट मिक्स आतां हो जो तें हाडयल्लो आफ्टर मॉन्सून हांव हो कोणूय विरोध करूं हेजे लोकां लागून पब्लिकां लागून आज लोक सफर जाताय हें एसो नाटक केलें म्हूण आज लोक थिंग सफर जाता लोक फोंडा पडटाय पोर एकलो मनीस मेल्लो ओंद एक बायल मेली ती रोटाले पोर हांव कोणालें आयकनासलें आनी हांव हॉट मिक्स आफ्टर मॉन्सून घालून दितलो आनी हें एसो पॉलिटिक्स एसे एटा लागून जाता आख्या गोंयांक गाजोता आनी हेजेर हांव कितें सोल्युशन कोन्न सी एम येयलो आसा तेन्ना त्या 2-3 म्हूण सी एम आसना हांव एसेंब्ली आनी परत क्वेश्चन घायलो आसा तेजेर हांव म्हाज्या सी एमाको रिक्वेस्ट करतलो आनी जाता तेश कोन्न हांव तें डिनोटिफाय करून घेतलो कित्याक आमकांय नाका एसएजेट मुगला फूल सपोर्ट आसा आनी हो आज मुद्दम प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हण हालीं हे डॉमिनीक आनी थोडे मनीस हे म्हजें एलिगेशन घाताय हांवें कांय सिरियसली घेतलो ना म्हूण आज सगळे पेपर तुमकां दिले हांवें कितें थंय हावजां हांवें कितें क्वेश्चन सगळ्यांक घायले ते आनी प्रेस हें घेवन पेपराचेर मिनिस्टरा हाडे चांदोर प्लस TCP मिनिस्टर हांवें क्वेश्चन घायलो PWD मिनिस्टर हांवें क्वेश्चन घायलो एसेंब्ली तेणें आन्सर दिलो प्लस 0 आवराचें दिसालें आनी एज MLA ओपोजिशन MLA कितें करूं शकता हें तुम लोकांनी म्हाका सांगोचें आमगे तांदूळकार भावांनी नाट्या गोंयच्या सो हांव हेजेर फूल मुगेलें जाता तेश कोन्न हांव झगडून हें डिनोटिफाय कोन्न घेतलो आनी जे एसोले मनीस थोडे हे चमचागिरी कोताय तांकां हांव दाखयतलो आमकां कितें करूं जाता ना करूं जाता तें आनी रस्तो सगळें डेवलपमेंट हांव लोकां आदारान हांव तांदूळकारान जाय तशें हांव करून दाखयतलो हय आफ्टर मॉन्सून हांव लोकां केअर करपा हांव लोकां जाय ते लोक कोण आडय न्हय लोक घाल थोडे मनीस आसाय ते विरोधी एसएजेट नाक म्हणटाय ते तेंगे आयकपाना आतां हांव लोकांगे आयकतलो मेजॉरिटी लोकांले आयकतलो आनी हावडमेंट घातलो आफ्टर मॉन्सून पुलिसांक गरज ना म्हाका लोक आसाय सो लोकांक रोड वायडींग कोणालो वायडींग करपा ना विदाउट बाइंडिंग विदाउट वायडींग आनी ते पोर्ट होल्सू ना रोड तो आख्खो रोडू पेडी जालो आहा लास्ट टाइम तीन कवच पासून रोयले नाल जावं न्ही विदाउट वायडींग हांवें कोतो एश्युरन्स दिल्लें विदाउट वायडींग रिटर्न एश्युरन्स दिल्लें आनी हांव तें करून दाखयतलो हें हांव कोणा आतां हांव आयकपाना एज पर लोकां जाय लोकां हांव हिसान हांव हॉटमील आफ्टर मॉन्सून हांव कोन्न दितलो